Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. दोन पड्ड्या मध्ये कांतारां आसतात. पार्ट केन्नाय गंभीर आसता, ट्रॅजेडी सीन्स आसूंक शकतात, सस्पेन्स सीन्स आसूंक शकतात आदी. पूण कांतारां वरवीं तियात्र पळयणाराचें मन रिजवण एंटरटेनमेंट जाता. ही कांतारां वेगवेगळ्या विशयांचेर आसतात. संदेश दिता दिता काळजाक खुशालकाय हाडटात. त्या खातीर कांतारां तियात्राचो आत्मो जावन आसा अशें आमी म्हणूंक शकता. तियात्र कितलोय बरो जालो पूण कांतारां मन बुलयतात तसली जायना जाल्यार तियात्र बरो जावंक ना म्हणटात. हे तियात्र पळयनात अशें म्हणटात. कांतार गोंयचे दायज ह्या पुस्तकांत तियात्रांत गायलोली 100 कांतारांचें भांडार आसा. खरेपणी हें पुस्तक, ह्या पुस्तकांत 100 कांतारां आसा. तातूंत 50 सोलो, 15 दुयेटां, 5 दुओस, 5 त्रियोस, 5 क्वार्टेत आनी 20 कोरल सॉंग्स, सगळीं मेळोन 100. आनी ह्या 100 कांतारांच्या उतरांची इंग्लीश ट्रान्सलेशन आसा जें केलां आयरीन बाय कार्दोजान. आनी ह्या सगळ्या कांतारांक जो हांवें ट्यून घातला, सांगपाक हांव म्युजिशियन न्हय, म्हाज्या लागीं म्युजीक बरोवंक जायना, पूण तो टेप रिकॉर्डर कोणें इन्व्हेंट केलो त्या खातीर आमकां फायद्याक पडटा. आमी त्या कांतारांच्या ट्युनाक मोडी घालता आनी त्यो आमकां तो दुसरे फावटी तो म्हणटलो त्यो जायना, तें आयकोन मागीर म्हणचें पडटा. आनी ते भाशेन ह्या हांगासर जायत्या चडश्या कांतारांक अशे मॉडिफायड ट्युन्स आसा. हे ट्युन्स हांवें बाब नॉलवेट कोताक दिले आनी ताणें पासियेंस घेवन जशें पळय फादरान सांगलां ते बरयले, आयज ते हांगासर आसा. हे कांतार हें पुस्तक कित्या खातीर काडचें? आतां तुमी कांतारांचो इतिहास पळयलो जाल्यार सुरवातेक पाय तियात्रीस जोंव आगुस्तीन फेर्नांदीस हाणें व्हडली ती विनायल रिकॉर्ड काडलेली मिरमिऱ्यांचो मोग. आयज आमकां ती आयकोंक मेवता ना. त्या उपरांत येयले आमचो मिंगेल रॉड, कीर बॉक्सर, आलिसिंदे कांदोली आदी ह्यो सगल्यो रिकॉर्डी व्हडल्यो घरा घरांनी वाजताल्यो. कित्याक थंयसर ग्रामाफोन आसले. आयज ग्रामाफोन आहा ना, म्हणटच ते वाचोवंक जायना, देखून आमी आमचो ऑल इंडिया रेडियोच्या आदारान त्यो आमी आयकता, तांच्याच लागीं आसा. आतां त्या उपरांत धाकट्यो कॉम्पॅक्ट डीस आयल्यो, त्योवूय आतां गेल्यो. आतां पेन ड्रायव्ह आयल्या. आनीक थोड्या वर्सांनी पेन ड्रायव्ह पासून उपकारतली वो कितें कोण जाणा. पूण एक सांगा म्हाका, ही हजारांनी पळय कांतारां त्या हेचेर आहा, तेंचो फुडले पिळगेक कसलो फायदो? तांणी लायब्ररींनी वयचें पडलें, ऑल इंडिया रेडियोचेर. आयजूच पासून जर आमकां मिंगेल रोडाचें कांतार जाय जाल्यार आमकां शकुंतलाक नाजाल्यार तेन्ना सावयो आसलो तेन्ना सावयो तांकां फोन करून सांगचें पडटालें ताचें कांतार घाल म्हणून. आनी जेन्ना ही ऑल इंडिया रेडियोच्यो ह्यो रिकॉर्ड्स काबार जातल्यो, पूण तिणें आतां त्यो हें करून दवरल्या, ती एक बरी खबर. पूण फुडाराक तश्यो केल्या शिवाय त्यो उरना. उत्ता आमच्या जिवितांत फकत एकूच, आनी तें म्हणल्यार पुस्तक. आल्फ्रेड रोजेच्यो धाकट्यो धाकट्यो पुस्तिका जरी तेणें त्या वेळार काडल्यो म्युजीक घालून त्यो आसा, पूण तेजी कांतारां आतां आमकां घरांनी वाजोवंक मेळना. त्यो पूण कोणें वाजोवन, जो म्युजीक जाणा तो वाजोवन ते शिकतलो, ते वाचतलो, वाजयतलो, शिकतलो, शिकयतलो भुरग्यांक, सगळें करतलो. ह्याच कारणाक लागून की ही कांतारां फुडले पिळगेक उरची. कांतारांच न्हय, ताचे ट्युन्स जे म्हणलेले ते फुडले पिळगेक उरचे, त्या खातीर ही 100 कांतारां 100 पानांचेर आहा आनी त्याच प्रमाणे 100 पानांचेर तो म्युजीक स्कोर बरयल्लो आसा.